जेजून एक आमकां बरो दाखलो दिला. लुकाच्या वांजेलांत वचो 10 ओळ 30 आनी 8 तो 40 आनी 2 पर्यंत दोगां भयणी विशयांत जेजू बरो एक दाखलो दिता आमकां. ऐका लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 to 42. जेजू आनी ताजे शीस मागणे करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली. मार्ता आनी मोरी आनी तांचो भाव लाजार तुमी जाणात. ते सगळें कुटुंब जेजूक मोगाचें कुटुंब. आनी ताणें वेताना मार्ताचें घर आसा, मार्ता आसा, मोरी आसा. आनी जेजू ताणें वेताना कितें जालें? तिका मोरी नांवाची एक भयण भयण आशिल्ली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकोण आयकतली. दोगी आसात भयणी. मार्ता आसा, मोरी आसा. मोरी कितें करना आसा? सोम्याच्या पांयां तळा बसून आशिल्ली. पूण मार्ता जायती सरबाराय करच्यार पडली. जायती सरबारार करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोम्या, म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला. म्हाका एकल्याकच रांदूंक सोडलां, कातरूंक सोडलां, नितळ करून सोडलां, कुजनात. म्हणजे खोबरेकच ती येना म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? पूण सोम्यान तिका जाप दिली, मार्ता मार्ता मार्ता, तूं सबार संगती विशान कंत हुस्को करनासाय. वय सभा संगती विशांत तूं कंत हुस्को दवरनासाय. पूण गरजेचे एक मात कितें तें? मोरयेन बरो वांटो विंचला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे. मोरयेन बरो वांटो विंचला. मार्तान सांगा तुमी संवसारी वांटो विंचला. मोरयेन बरो वांटो विंचला म्हण जेजू सांगता. सवार जाण तुमकां मागण्याक येताना आडयतात न्ही. मारता बरी पुरपुरतात न्ही, गुणगुणतात न्ही. मागणे मागणे रेते रे देवाचे उतार उतार म्हणून तुमी आयकता ना. तसल्यांक जेजू कितें म्हणटा? तुमी बरो वांटो विंचून काडला. बरो वांटो विंचून काडला. देखून आज चुनावती म्हणटा आमी म्हणजे विंचून तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार हर एकल्याच्या मुखार आसा. देखून तो आतां पाटी वचराक चॅप्टर 15 वर्स 15 कितें म्हणटा? तुजे मुखार म्हजे मुखार हर एकल्या मुखार कितें दवरला? तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरला. उजोय आसा, उदकय आसा. खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. आतां दोनी विंचूंक जाता की? उजोय दवरला, उदकय दवरला. तुका स्वतंत्रता दिल्या. देखून कितें तूं विंचताय तें तुका मेळटा. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा. जिवीत आसा, मरण आसा. खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटले. एका काळार आमी कितें विंचल्लें उडास करा. जिवीत म्हणजे उदक म्हळ्यार उदक आतां खाली संकेत मात वय मू. आमचें जिवीत विबाडचो उजो आमी विंचल्लो. रागाचो उजो मागीर आयको मेळटा. रागाचो उजो, द्वेशाचो उजो, अहंकाराचो उजो आनी स्वार्थाचो उजो, मोस्त्राचो उजो, वायटाचो उजो, पुरो उजो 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 विंचल्या वरी आमी तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत जाल्लें गुजो पुरा सरशीं बरशीं. पूण आतां आमच्या दोनी मुखार दोनी आसा. कितें आमी विंचूंक कशें व्हरता? उदक. उदक म्हळ्यार संकेत उदकाचो जिवीत नितळ. तुका आनी म्हाका आमकां कितें गरजेचें न्ही नाश करचें. तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवचें. तशें न्ही जिवीत आसा, मरणय आसा वय मू. संवसाराचें जावन आसल्या वेळार आमी कितें विंचल्लें? म्हणजे खंयच्या रुपार? पातका रुपार, आमच्या आशे रुपार, वडण्या रुपार, ताळण्या रुपार आमी तें विंचल्लें. पूण आज आमी कितें विंचून आसा? खंय आसा तें जिवीत? आज जिवीत सोदून जिविताचे उतार आयकोंक हांगासर आमी आयल्या. देखून सो पेद्रून म्हळें न्ही कोण असोशी आमी वचूं तुजे कडेन आसात उतरां. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68. जुआन सुवांजेला वर्स 6 आनी वर्स 7 आनी 8. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणासरशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. म्हळ्यार कोण जे सांगता रावले तांणी जिवीत विंचलें. ताच्या पयलें 66 ऐका. जॉन 6:66 6666 666. ह्या 666 विशयान ती तुमकां पुरवां डेलिव्हरन्साच्या रितीन तुमकां गुंडाळ्यान तुमकां आयकूंक मेळटलें.